बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटेवेलें वाचप. भाव भयणीनो, म्हाका शुभ वर्तमानाची लॉज दिसना, कित्याक ते बावार्थ धरतल्या सगल्या मनशांक, पयलीं जुदेवांक, पूण ग्रीकांकूय तारण दिता तसली देवाची शक्ती बावार्थाक कसो पावयता तें दाखोवंक देव कशे भाशेन पवित्रपण दिता तें तिचे वरवीं परगट जाता. तर अशें बरयलेलें आसा, प्रमाणीक मनीस भावार्था उद्देशी जिवीत जोडटलो. खरेंच सत खोटेपणी दामून धरतात तसल्या देव दोन नासनल्या मनशाच्या सर्व खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गार्थान देंवलोलो दिश्टी पडून येता. कित्याक देवा विशीं जे ओळखूंक जाता तें ती बरी जानप, कित्याक देवानूच तांकां तें उक्तें केलां. तर पळेवूंक जायना ते ताचे गूण, ताची अगणीत पदवी, तशें देवपण. संवसार रचला ते मेरेन ताणें केल्यात ते वस्तू उद्देशी गिन्यानाच्या दोळ्यांक निवळ दिश्टी पडटात. देखून ते मनशांनी आपल्या कर्तुबांचे कसलेंच नीब लावंक जायना. त्याच पासत देवाक ओळखूनय ताका देव कसो ताणी मान दिलो ना. ताचे उपकारूय आटोयले नात, पूण तांचे चिंतप पलकें जालें आनी तांच्या मुर्ग्या गिन्यानार काळोख आयलो. तर आपूण शाणी म्हूण समजतानी ती केन्नाचो माल जाली आनी अविनाशी देवाची महिमा सोडून विनाशी मनशाचे, सुकण्याचे, चौपाय मनजातीचे आनी सर्पांचे रुपणे ताणें धरले. देखून ताणें आपणाच भितर आपले कुडीचो मान होगडावचो म्हूण तांच्या काळजांचे ओत्रेका प्रमाणे देवान तांकां पोजडपणाचे आधीन केले. आनी देवाचे स्वता बदलेक तांणी फोट मानून घेतली आनी रोचणारा बदलेक तांणी रोचनेची सेवा पुजा केली. त्या रोचणाराक सासनाक वाकाणणी. आमेन. देवाचे उतर हे देवाचे बोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, मळब पुरगूट करता ताच्या हाताचें काम. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता, मळब ताच्या हाताचें काम पुरगुट्टा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा, एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब, मळब पुरगूट करता ताच्या हाताचें काम. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्यांचो आवाज आयकूंकूच येना, तरी शेकान शेक प्रिथ्वीचेर तांचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमापर्यान तांचो संदेश पावता. जबाब, मळब पुरगूट करता ताच्या हाताचें काम. उद्गार. देवान तुमकां आपली आपणायलोली भुरगीं जावच्याक देणी दिला. आबा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो मारूंक तुमच्यान आतां जाता.
लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू एके कडेन मागणें करून आसलो आनी ताणें तें सोंपयले उपरांत ताचे शिसांतल्या कोणेकल्यान ताका म्हणलें, सायबा, जोआवान आपल्या शिसांक मागणें करूंक शिकयलें तशें तूंय आमकां शिकय. ताणें तांकां सांगलें, तुमी मागणें करतात तें अशें म्हणात, बापा, तुज्या नांवान पवित्र जावं, तुजें राज येवं, आमचो दिसपटो ग्रास दिसाचे दिसा आमकां दी, आनी आमची पातकां भोगोस, कित्याक आमच्या रिणांत आसलेल्या सगल्यांक आमी बक्षितांव, आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणणी तुका क्रिस्ता. मुखेल वळ. आनी आमची पातकां भोगोस आमी बक्षितांव. नियाळाक आदार. पाप साहेब बागेवून जोआव 23 हाका बरो पाप साहेब म्हूण लोक वळखताले. ताणें वॅटिकन 22 विशीं सभा आपयली आनी 1963 वर्सा आपलो एक दाखलो भायर काडलो. पॅसिम इंटरेस, शांती संवसारांत. ह्या दाखल्यांत तो बोर घालता संवसारांत शांती करपाची जबाबदारी फक्त राजकारण चलयतल्यांचीच वो मोठ्या मनशांचीच न्हय, बोगोर आमची जण एकल्याची. आमी शांती करूंक वावुरतले जाल्यार बोगसणें दिवप आनी घेवप हें एक मुखी हात्यार. जेन्ना जोनस प्रवाद्यान मन बदलता म्हूण देवाचो संदेश निनव्याच्या लोकांक परगटलो, ताणें आपलें जिवीत बदललें आनी देवान बोगसणें फाव करून ताचे वेळी खास्त निवारली. जोनस हे लोकांचें निसणटना पळोवंक आशेतालो आनी हें देव कोणा देखून करिना देखून तो रागार जाता, कित्याक ताचें हांवपण इगो दुखवता. तो देवाचो दूत जावनूय तांकां बोगसूंक सोदिना. आयचे पयले वाचपांत देव ताच्या रागाक कसलोच अर्थ ना म्हूण दाखयता. जायते पावटी आमच्या हावपणाक लागून आमी दुसऱ्यांचो द्वेश जावंक आशेता. बोगसणें दिवन वो घेवन शांती हाडूंक सोदिना. आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू आमच्या बापा हें मागणें शिकयतना देवाचे बोगसणें आमचे बोगसण्याक जोडलोलें आसा म्हूण मांडून घेवया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, मोगाळा जेजू, तुवें तुज्या दुस्मानांक बक्षिलें तशेंच आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगसूंक आमकां शिकय.